जालें? म्हाका सकाळीं फोन येयलो आनी बाजारान पळय शॉपाक उजो पेटला अशें म्हणटा. म्हाका हांव ताबडतोब येयलें. म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांगा पळय जाल्यार एक बरोबर सगळ्यांकूच, सगळे शॉपांक उजो लागलेलो आसा. मेन म्हळ्यार ते तुळशीदास वेळीप म्हणटा तेगेले शॉपाकूय उजो लागलो आनी तेजे वयल्यान सगळ्यांक स्प्रेड जालो. तो कसो स्प्रेड जालो म्हण तो खबर ना. आतां हेजे पयलीं पयलीं आमी उजो लागलो शॉपांनी, हय. तर कितें एक्शन घेतलें तुमी तेजे नंतर? आमी हेजे पयलीं जे हांगा तेच्या शॉपाक उजो लागलेलो, पूण ती बिल्डींग डेंजर आसा म्हणून सांगलेलें आनी तेका सांगलें, परमिशन आमी दिवना, पूण तेणीच ओनरान ते परत ती रिकन्स्ट्रक्शन केल्या सांगता आसतना, पूण परमिशन तेजेर कांयच ना. आनी बी एक दीस असोच इन्सिडंट जातलो ते सांगलें आसतना तेणी तें काम सुरू करून आतां तितून तो चालू केलेलें आसा. आतां पयलीं हांगा ते शॉपांतल्यान उजो सुरवात जाला, ते सांगतात, ते ओनर आसात बाकी सांगता की तेणी पेट्रोल विकता म्हूण कंप्लेनी केल्ली, पंचायतीक दिल्ली. सो तुमी कितें एक्शन घेतलें मागीर तेजेर? पंचायतीन कंप्लेन दिली जाल्यार, पूण आमी तांकां एनओसी दिवना. तांकां सांगलें तांकां, तुमगे सगळें कायद्यान येयात आनी तुमगे कायद्यानूच व्हरात म्हणून सांगलें. पूण तुमी बंदी घालपाची थरोवना की पेट्रोल विकनाका बी? सांगलें न्ही, सांगता न्ही आमी तांकां, पूण तरी आसता ते लपाछपी करून ते अशे ते दिवपा दितात ते तशे. सो आतां कितें मदत करतली तुमची अशी गव्हर्मेंट? आमी गव्हर्मेंटा कडेन आमी मिनिस्टरान सांगलां, आपूण पळय हें करून तेंची कितें तरी नुकसान भरपाई करून दिता अशें म्हणून सांगलां. आनी जेन्ना आतां हांव जेन्ना येयलें न्ही पळयल्यार हेकाय मातशें येवपा टायम जालो जाल्यार इतकें जायना जालो फायर ब्रिगेडीकूय मातशें येवपाक. पूण जेन्ना येयली तेन्ना एक पावना म्हणून सांगलें मिनिस्टरान. मिनिस्टरान रोखडेच सांगलें, आपूण दुसरी धाडलेली आसा, रोखडेच आपूण पळयलें करून धाडल्या अशें म्हणून सो सांगलें. तांकां हितूंतल्यान मुक्ती सुटकारो मेळटलो ह्या हय हय प्रॉब्लेमांतल्यान? सांगलें तेणें, आपूण हेल्प करता म्हणून तांकां. 9 पांचांक आमकां एक कॉल आयले रिवणा, smoke emitting through one shop म्हणून. सो आमी इमिडिएटली आमचो टर्न आवट केलो. सो पावले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ऑलरेडी दोन शॉपांक जो आसा उजो पेटिल्लो आनी विथीन 15 मिनिट्स फायर जो आसा तो radiate towards the all five shops. तितून भितर शॉप्स जर आमी पळयले जाल्यार एक इंटरनेट सर्विसीस जे प्रोवायड करपी शॉप आसा, ताजे नंतर एक रेस्टॉरंट आसा, ताच्या सायडीन एक जनरल स्टोर आसा, परत एक रेस्टॉरंट आनी सायडीन परत जनरल स्टोर, अशी पांच जी कंटिन्युअस शॉपां जी आसा ताका उजो पेटिल्लो आसा. आनीक ताजे एडजसंट एक बार आसा, तरी ताका तितलो डॅमेज ना, पूण ही कंटिन्युअस जी पांच शॉपां जी आसा ती टोटली जी आसा फुल्ली डॅमेज जाल्लो आसा. तेजो जो रुफींग जो आसा तेजो ताका फॉल्स सिलींग आशिल्लें, तेजे वयर ताका सँड टायल्स आनी जे वाशे आशिल्ले ते ऑलरेडी सगळे गेल्ले आसा. इंटरनल तेंचे रेफ्रिजरेटर म्हणा किंवा बाकीचे furniture is totally damage. All the general store items also been all are been damage. So आमची गाडी आमी आमकां मेळ्ळें कॉल, आमी इमिडिएटली हांगा टर्न आवट केलो. आमची फर्स्ट व्हेकल जी येयली, GA 07 G 7557, along with crew leader Prashant Sangodkar आनी तेजे लिडरान हांगा इनिशियली फायर जी आसा ती टोटल कंट्रोल केली, कारण फायर जी आसा एकदम एक्स्ट्रीम लेवलाचेर पाविल्लो. देन आमी सेकंड टर्न आवट केलो. तितून भितर आमची दुसरी बावजर आनी हांवूय हांगा पावलो आनी आमी आतां टोटल फायर जी आसा टोटल एक्सटिंग्विश केल्ली आसा. सो कितले टायम लागलो हे करपाक? ऑलमोस्ट आमकां 2.5 आवर्स आमकां लागिल्लो आसा, कारण फायर जी आसा आमी एकदां एक्सटिंग्विश कर टोटल एक्सटिंग्विश करून ज्या ज्या जाग्यार जे ब्लॅक स्पॉट्स आशिल्ले, ज्या जाग्यार स्मोक एमिटींग जाताली, ती आमकां एक्सटिंग्विश करपाक मातसो टायम लागिल्लो आसा.